मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस म्हजें तुका दिता स्वादीक सक्रामेंतांतल्या आमच्या इश्टा मोगाळ सोमया जेसू ह्या सकाळच्या वेळा तुजे समोर आमी जमल्या तुका आराधन करच्याक तुजी स्तुती करच्याक तुजी महिमा वाखणच्याक तू आमच्या जिविताचो आसरो आनी बरवसो म्हणून मांडून घेवच्याक आमी हांगासर आयल्या मोगाळा जेसू ह्या सकाळच्या वेळा म्हजें काळीस म्हजें मौन म्हजें जिवीत तुजे थंय हांव समर्पिता आनी तुजे तावन मेळची ती दैवीक कृपा तुजे तावन मेळचो तो दैवीक मोग तुजे तावन मेळचें तें दैवीक बरेंपण तुजे तावन मेळचो तो खरो संतोश म्हज्या जिवितांत आपणावंक हांव आशेतां तुजे थंय म्हजो विश्वास तूं जावन आसाय म्हजो आसरो म्हज्या भद्रतेचें खोटें तूं म्हजो जीव वांटोवचें खोटें म्हणून वळखून घेवन तुका हांव साश्टांग नमस्कार करता आनी वंदिता सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन आनी सगळ्या आत्म्यान तुका म्हजो देव आनी सडवंदार म्हणून वळखून घेवन नमस्कार आनी आराधन करता मोगाळा जेसू जशें एक वाल दाखवाली थंय एक सावन ह्या तेस्त फळ दिता तशें म्हजें जिवीत तुजें थंय एक कर्ण तुजे थावन मेळचें दैवीक फळ म्हज्या जिवितांत जोडूंक हांव आशेतां बरवशाची यात्रिका जावन आसच्या आमी तुजे थंय आमचो बरवसो दवरन आमच्या जिवितांत हो बरवसो रुता करन बरवशान धाकट्या मेठांनी म्हजें जिवीत फुडें सोमकोवंक हांव आशेतां तुज्या आदारान म्हजें जिवीत तुज्या आदारान म्हजो संतोश तुज्या आदारान म्हजें कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडूंक हांव आशेतां आनी खोशी व्हरतां देखून मोगाळा जेसू ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार तुका साश्टांग नमस्कार करता आनी तुका वाखणटा आनी म्हणटा अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू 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 स्तुती तुका सोमया जेजू स्तुती तुका सोमया जेजू महिमा तुका सोमया जेजू महिमा तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू हर्षित हांव तुका सोमया जेजू हर्षित हांव तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू जय जय तुका सोमया जेजू जय जय तुका सोमया जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
सर्व आमी बसया सोम्या करसया नामो नामो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसया नामो नामो सडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या हें गीत पयलें हांव गायता आनी म्हजे उपरांत तुमी गावचें हर एक चरण हांव पयलें गायता आनी तुमी गावचें गायता आसतना एका खंतर आमी जायते पटी म्हळां मोगच्यो न्हू आमकां जायत्यांक काळजा मनांत उडास आसा कोणाक येता तांणी दोळे दामचे आनी सोम्याचो अणभव काळजा मनांनी दवरूंक प्रयत्न करचो. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सांगाता कव्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. परत सांगाता कव्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. परत गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला देव पोण लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला उंड्या रुपार येवन तूं आमचें काण जाता आमच्या मोगान बरोवन तुकाच तूं समर्पिताय. नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या तुजे तावन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुज्या कुरपेचें देण्या भांडार घेवन ये. जिणेचें सूख दूख जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या तुजे तावन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमच्या काळजांत ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुज्या कुरपेचें देणे तुजे कुरपेचें देण्या भांडार घेवन आमचे हात सोम्या गुबार गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता
उंड्या रूपार लिपोन आशा उंड्या रूपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदरा नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेता कामकाराच्या नमो नमो जेजू ख्रिस्ता नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोन आशा उंड्या रूपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदरा नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां मेळच्या राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या लागी सरताव सोम्या सागताव तुजी गोडसा तुझे संगी रावून विसरताव जिन्ये कोडसा संतोषाताव आमी घेवन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र स्पर्श लागी सरया सोम्या लागी सरताव सोम्या सागताव तुजी गोडसा सोम्या संगी रावून विसरया जिन्ये कोडसा तुझे संगी रावून विसरताव जिन्ये कोडसा संतोष बरी जावया आमी संतोष जाताव आमी घेवन तुझे दर्शन सोम्याच्या मोगाक साक्षी जावया साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र स्पर्श नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्या रूपार आशा नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनाच्या नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या Alleluia, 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 Alleluia. Gavia, Alleluia, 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 Alleluia. Namo Jesu Christa. Namo नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या मुगोशिनो आमी जावन सावन बरवश्याची यात्रिका सोम्याक राखोन रावची यात्रिका सोम्याचो मोग करची यात्रिका सोम्याच्या स्पर्शान गुण जावच्याक राखची यात्रिका पवित्र पुस्तकांत सोम्याक राखची यात्रिका कितली आमकां पळोवंक मेळटात पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेर तावन सोम्याचेर बरवसो दवरून राखची यात्रिका आमकां पळोवंक मेळटात नव्या सोल्ल्याक गेल्यार सोम्यान अजापां केल्लीं व्यक्ती कितलीं आसात सोम्याच्या आंग वस्त्राक आपडल्यार पुरो हांव बरीं जातलीं हांव बरो जातलो आमी खालचें वासाप आमी पळयलें सोमी थंयसर येता आसतना रस्त्या देगेन ताची सावळी पडच्याक ताचे आंग वस्त्र आपडच्याक लोक ताका उरडतालो ताचे भोंवती लोक जमो जाल्लो परवशाची यात्रिका सोम्याक मेळच्याक आमी कांय उण्यांनी आमी तांचे बरीच सोम्याक बरवशाची यात्रिका सोम्याक बेडच्याक तयार आसा आज पवित्र सभा जागतीक पिडेस्तांचो दिवस आचरण करता आज कोणाचें फेस्त सगळ्यांक गोता आमकां कोणाचें फेस्त लूर्द मायाचें फेस्त कितलीं जाणां म्हणी गेल्यात गी लूर्द सायबिणी थंयसर पळोवंक थोडीं जाणां म्हणी गेल्या जावं पुरो ओके थंयसर तुमी पळयतात व्हीलचेरार कितलो लोक येता देवाचें दर्शन बघच्याक देवा तावणी पिडा शिडा गुण करच्याक आनी ह्या मडिफात बरवशान थोडी व्यक्ती कितले फावटी हांव थंयसर गेल्लो व्हीलचेरार फस्ट व्हीलचेरार येतात आनी मुर्येम्याक थंयसर लोक हारी हारिनी आपण व्हरतात आनी जायतीं जाणां गुण जातात देखून हो दीस तो पिडेस्तांचो जुबले म्हणून
पवित्र सभेन आज प्रकट केला. आनी देखून आज आमी विशेष रितीन पिडेस्तां पासत आमी मागया, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हज्या पापयाची काकुळट कर, बरवशाची उतरां त्या कुरड्याची. तो कोडकार, तुवें गूण केल्यार म्हाका, तुवें आपडल्यार म्हाका बरें करूंक जाता. बरवशाची उतरां जेजू गूण करूंक शकता म्हणलो एक बरवसो मोगाच्या भावनान बनीनो पवित्र पुस्तकांत हर एक कडेन झळकता, हर एक कडेन झळकता. आमी बरवशाची यात्रिकां तोंड दामपणून त्या जेरिकोंत बसलेल्या, या जेरुजलेमाच्या रस्त्यार बसलेल्या त्या पिडेस्ताक लोकांनी थांबयलें. पूण तो आनीकी व्हडल्यान उलो मारता आनी म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी हो आवाज येद्या व्हड्या जम्या मदें ताका आयकलो, जेजूक आयकलो, ताका हांगा आपोवन हाडा. हांवें तुका कितें करी जाय म्हूण आशेताय. लॉर्ड लेट मी सी, म्हाका पळोवचें बरी कर. एकच उतर, एकच शब्द मोगाच्या भावनान बेनिनो ह्या शब्दाच्या फाटल्यान गुड्या येदो बरवसो देव म्हाका गूण करूंक शकता. आनी तक्षणचो गूण जालो. सोम्यान ताका दिश्ट दिली. पळया कसलो एक बरवसो. देखून सांग पावला सांगता, बरवसो आमकां निराशी करिना. आनी तुमी मोगाच्या भावनान बेनिनो, आमी मोगाच्या भावनान बेनिनो बरवशाची यात्रिका ह्या सोम्याच्या मुखार आमी सरपडल्या. तो आमची काळजां आपडोवंक शकता, तो आमची काळजां आपडोवंक शकता. सामुएलाच्या पुस्तकांत आमकां आयकूंक म्हणटा, मनीस पळयता भायली सोबाय, भायलें, पूण देव पळयता काळजाची सोबाय, देव पळयता अंतस्कर. देखून आमी बरवशान आमचें काळीज सोम्याक समर्पूंक जाय. सोम्याचेर अखंड विश्वास बरेपणाचो वाळोस आमचे थंय वाळशें करता. तर मोगाच्या भावनान बेनिनो पवित्र पुस्तकांतलें एक गडीत आमी आयकोवया. उबी रावया, देवाचें उतर आमी आयकोवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. हाचे उपरांत एक परब आसली आनी जेजू जेरुजालेमाक गेलो. जेरुजालेमांत बकऱ्यांच्या धारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेन बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुरडे, तोंटे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय आसलो जायतो काळ असले गतींत आसलो म्हणून जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूय ना. हांव देंवोंक येतना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतूळ घेवन चलतस रावलो. देवाचें उतर हें. वकाणी तुका क्रिस्ता. बसया. मोगचनो विश्वास बरवसो मनशा जिवितांत एक महान संगत, महान संगत. मनशा जिवितांत कितलें आसून बरवसो होगडायल्यार खंडीत जावन मनीस नासाक वेता. ऑनलायनार मस्तू विक्षण करतात, पूण जाल्यार एक ल्हानशें गडीत कालच म्हज्या एका फिडगजेंत चल्लें. 38 वर्सांचो, 30 आनी 8 वर्सांचो सोबीत पुडपुडीत तरणाटो काळ गळपास घेवन अंतरलो. हांव बेजमेंत करनासुल्लो. तितल्या तेन्ना तक्षण ते फोन आयलें, फादर, हो एक व्यक्ती अंतरला, गळपास घेतला, काल हें करचें.
नळे काडून आनी परत आनी पळयलें बागेल फोडलें ना. हांव बेजमेंत तेत्त कुशीन वचोंक आसलें गेलो. मागीर पुलिसांक राखलो. आमी राखले. हांव मस्सन वाड्या घरा आयले. हांव पुलीस आयल्या उपरांत थंयसर पुलिसांनी बागेल उक्तें केलें आनी ताणें एक डेथ नोट बरयल्लो. ह्यो डेथ नोटू हांवें पुलिसां मुखार वाचलो. वाचता आसतना म्हजें काळीज नीज जावन सांगता, म्हजें काळीज कुडकें जाल्लें बरें बगलें. कित्याक तें एक बारीक मोगाळ कुटां. बापूय आवय व्हडलो भाव व्हडलीं एक मंथनाची मनशांनी पूण सादी मनशां. पूण तांचो भावार्थ एक विशेश कित्याक म्हळ्यार आयिल्ल्या सुरवेर तावन तांच्या व्हडली मांयक हांव कुमगार व्हरून येतालो आनी बारीक सादी मनशां. ती आवय गेल्ले कुडले हांव म्हज्या कलें स्टॉल घालनंत गेल्लो हांव थंयसर. कित्याक म्हळ्यार बेजमेंत आनीक एक 8 घरां आसलीं. म्हाका पटलून धरून ती रडली आनी रडता आसतना म्हाकाच म्हजोच एक मनीस एक गेल्ले बरी म्हाका बगलें. एक निराशा तिच्या तोंडार जळकताली. कित्याक तांचें सगळें कुटाम चलोवचोच व्यक्ती तो धाकटो पूत. पूण सगळें कुटाम चलयतालो. सगळें लेखपाक तो सांबाळतालो. घराची हर एक रितीचें सगळें ताच्याच हातांत आसलें. तो आवय बापायक एक भद्र आसलो जावन आसलो. फादर आमी तो चिंतलें आमकां सगळ्यांक तो सांबाळतालो. आज तोच जालो. ताचें 4 पेजीचें लेटर वाचता आसतना हांव चलवलो. ताणें बरयलें हांव चलवलो, हांव थकलो. फाटल्या सगळ्या म्हज्या जिवितांत 38 वर्सां हांव बगोन आतले कश्ट मोतीचें टेन्शन फाटल्या 5.5 म्हयन्यांत हांवें बगलें. पप्पा मम्मी भाये दट्टू म्हाका बक्षिया. हांव म्हजें जिवीत आखेर करतां. ह्या व्यक्तीन मस्तू इल्लेशे पयशे कश्टांनी जमयल्ले. हे पयशे कशेगी आनी होगडायले कोणाच्या इकपतेन. पूण जावं मोगाचें न्हू. पूण त्या व्यक्तीची एक निराशा एका वयरतावन इतली बरवसो तो कितलो सकल आयलो म्हूण सांगल्यार निमाणो ताचो जिवीत एंड करता. हाच्या सुवार्थेन आमकां आनी एक घडीत पळोवंक मेळटा. 38 वर्सां हांव कोश्टोचो मनीस. 38 वर्सां नॉट ए स्मॉल टायम. पूण हर एक पटी उदक घालता आसतना देवोंक तो प्रयत्न करता. ताच्या जिवितांत सगळें आसलें नातल्लें पूण बरवसो बळादीक आसलो. एक दीस ह्या हालच्या उदकांत हांव देंवतलो आनी संप्रदाया प्रमाणे हांव गूण जातलो म्हणून ताणें चिंतलें. पूण हर एक पटी थंयसर येता आसतना ताच्याकी पयलें ताच्याकी हुशार आसलो देंवतालो आनी ह्या मडीफात ताका गूण जावंक जायनातलें. पूण मोगाच्या भावणान भयणीनो ह्या फावटी थिंग्स चेंज्ड फॉर लायफ. सगळे जिवितांत सगळी गुंडी मोगाच्या भावणान भयणीनो एकाच खिणान येता. तूं गूण जावंक अशें येताय. गूण जावन अशें येताय. तक्षणच तो सोमीत सांगता उठ घे तुजें हातून चल घरा. उठता चलता पळयाक एक ट्रेमेंडस एक अद्भुत मोगाच्या भावणान भयणीनो बदलावण मनशाच्या जिवितांतलो बरवसो मनशाक निराशी करिना. विक्टर फ्रँकल तुमी आयकलां जावंक पुरो. ताणें एक बूक बरयला मिनींग फॉर लायफ म्हणून मनशा जिविताचो अर्थ. ह्या व्यक्तीक गॅस चेंबरांत घालून हिटलरान जिवीशी मारूंक प्रयत्न केल्लें आनी जायतीं वर्सां ह्या काळोखाच्या कुडांत आसुल्लो आनी ताच्या सांगात आसले सक्कडी मरण पावुल्लें. पूण विक्टर फ्रँकल हो एक मानसशास्त्रज्ञ भायर येता जिवंत उरता आनी तो म्हणटात हांव देवाचेर विश्वासून आसुल्लो आनी एक दिसा तो म्हाका भायर काडटलो म्हणलो बरवसो आसुल्लो देखून आज हांव जिवंत आसा. खेदाळा तुज्या जिविताक तूं अर्थ दिताय. वेन यू गिव अ मिनींग फॉर लायफ त्या दाळा तूं जिवंत आसताय. यू हॅव तें रिजन टू लिव म्हूण सांगतात. तूं जियोंक एक तुका एक कारण आसता. तुज्या जिविताक तूं केदाळा अर्थ दिताय त्या दाळा तुका जियोंक एक अर्थ आसता एक रिजन आसता. परचे परसू तुमी जाण आसात टनला भितर लगभग एक 15-20 जण शिरकल्ले आनी हे मस्तू वेळ त्या टनलांत आसले.
पूण तांतल्या एकल्याची इंटरव्यू तुमी आयकल्यार जावं पुरो खंडीत जावन आमकां भायर काडटले म्हणलें आमी जाणा आसल्या देखून आमकां खाण पिवण कांय नासल्यार आमी खंडीत जावन भायर येतले म्हणलो बरवोस आमकां आसलो देखून आमी भायर आयल्या मनशा जिवितांत बरवोसो गरजोसो आनी हो बरवोसो देव दिता देखून आमी म्हणूंक जाय विश्वास सोम्या म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो सोम्या तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय पवित्र पुस्तकांत पळयात दावीद राय 5 फातर घेवन येता आनी थंयसर व्हड गोलियात तो म्हणटा कळ्ळें सुण्याक मारूंक आयला गी पूण दावीद कितें म्हणटा तूं आयलाय बारची घेवन तूं आयलाय व्हड व्हड हें झुजाचीं हातेरां घेवन पूण हांव आयलां सर्वेस्पराच्या नांवान हांव आयलां सर्वेस्पराच्या नांवान आनी आज तो सर्वेस्पर तुजें मांस अंतराळाच्या सुकण्याक खावंक दितलो म्हणून सांगून सोडता मार पळया जिवितांत विश्वास देवाचेर तो मनशाक निराश करिना तर सोम्याक आमी उब्बोब मारया उलो मारया आनी म्हणया सोम्या म्हजो विश्वास तुजे थंय तुजो मोग भरपूर रितीन म्हज्या जिवितांत म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय सगळ्यांक सांगात गाव्या विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगान जियेता तुजे सांगात हांव तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगान जियेता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुजो वैभव कोणाटापी सांगात गाव्या तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुजो वैभव कोणाटापी विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता तुजी काकृता वाशेता सांगाता तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता तुजी काकृता वाशेता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय
विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर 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 तुजो मोग सोम्या म्हजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर कीर्तनाची उतरां सुमया तुझ्या विश्वासी मोगाचेर हांव पातयेवन आसा तुझ्या विश्वासी मोगाचेर हांव पातयेवन आसा कीर्तन 40:7 म्हणटा सोम्याचेर विश्वास दवर आनी तो तुझ्या काळजाची आशा थांबयता तो तुझ्या काळजाची आशा थांबयता देखून सोम्याचेर विश्वास दवरतलो मनीस कितलो बागी तो आनी ताचें घराणें नंदन जातलें तो आनी ताचें घराणें नंदन जातलें सांबावलाची उतरां धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत मोगाच्या भावनार बेनिनो सोम्याचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें सोम्याचेर अखंड विश्वास मोगाच्या भावनार बेनिनो आमच्या जिविताचो बरवसो आमच्या जिविताचो बरवसो मनीस कितलो सलवल्यारी देवाचेर अखंड भावार्थ तो त्या कश्टांतान वयर येसो करता त्या कश्टांतान वयर येसो करता कित्याक पवित्र पुस्तकांतलें एकच एक उतर देव आपल्या बासोवण्याक विश्वासी देव आपल्या बासोवण्याक विश्वासी त्याने आमच्या जिवितांत जायत्यो बासोवण्यो केल्यात पवित्र पुस्तकांत मोगाच्या भावनां बेनिनो हर एका पानाचेर ही बासोवणी आमकां पळोवंक मेळटा ही बासोवणी आमकां राखच्याक ही बसोवणी आमकां सांबाळच्याक ही बसोवणी आमकां धैर्य दिवच्याक ही बसोवणी आमकां ग्रेस्त करच्याक ही बसोवणी आमकां फळां बरीत करच्याक ही बसोवणी आमकां बरें काम दिवच्याक हे बसोवणी आमकां वायटांतावन राखच्याक पवित्र पुस्तकांत पळया मोगाच्या भावनार बेनिनो सोम्याच्यो हर एक बसोवण्यो सोम्याची हर एक घडितां आमच्या जिवितांत खरी बसोवणी आनी सोम्या आपली बसोवणी जारी करूंक गळाय करीत पूण जारी करनासतना रावचो ना कित्याक इसाइया प्रवाच्या पुस्तकांतलें 50 अध्यायांतलीं उतरां सोशे मोळबातावन बर्फ आनी पावस पडटा भुमी किर्लायता आनी फळां दीक जायनासतना फाटीं वचना तशें म्हज्या तोंडांतल्यान आमचें हर एक उतर निर्फळ जावचें ना निर्फळ जावचें ना देखून सोम्याच्या उतरांचेर सोम्याचेर विश्वासून जिवीत चलोवचो व्यक्ती खडपाचेर घर बांदता म्हणटा सांत पावलो आपल्या 7व्या अध्यायांत अध्याय 20 आनी 4-20 सोम्याचेर विश्वास नास जायना कसले कश्ट आनी दी हांवें आतां सांगलो तो तर नाटो जर तर त्या वेळा त्याने कोणा कडेन एका याजका लागीं बसून आपणाचे कश्ट जर तर देवाच्या सेवका लागीं सांगले तर तो ताका देवाची मजत पाटयतो आसलो जर तर ताणेंच वचून देवा लागीं सरपडून देवा म्हाका ह्या कश्टांतलो संकश्टांतलो बाचाव कर म्हूण मागलो जाल्यार खंडी जावन
पापसाहेब बेनेडिक्ट सांगता की देव मनशा खातीर रडता आनी मनशाच्या बाचावेक राखून रावता. देखून आमी सगळ्यांनी सांगचें देवान दोरी सोडल्या न्हय. पापसाहेब सांगता दोरयेच्या आनी एका कुशीक धरून त्या व्यक्तीच्या बाचावेक राखून रावता. देखून देव सोंसणेक देव आमच्या जिवितांत अद्भुतां करूंक शकता. मोगाच्या बाबणां बेनिनो फकत ताचेर एक फकत ल्हानसो विश्वास. देखून तो सांगता तूं कित्याक दुबावलोय. सांत पेद्रूक सांगले बरे उदकान बुडटा आसतना तूं कित्याक दुबावलोय. सोम्याचेर दिश्ट केदोळ पर्यंत आमची आसता ताची दिश्ट आमचेर आसता. पूण आमची दिश्ट ताचे हातून मेकळी जाल्यार ताची दिश्ट सदां काल आमचेर आसता. तुज्या दोळ्या मुखलो खंय बसूं सोम्या हांव गुंडायेंत वचूं लिपोवन रावूं पूण तुजी दिश्ट निरंतरी आसा. आमच्या जिवितांत सोम्याची दिश्ट फकत मोगाच्या बाबणान बेनिनो सदांकल आसा. देखून आमी म्हणया तुजें बाळ हांव सोम्या तुजें बाळ. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी आसाय. यू आर विथ मी. म्हजे संगी आसाय कश्टांत दुखांत समस्यांत म्हजे संगी आसाय. हांव तुजें बाळ. पवित्र पुस्तक मोगाच्या बाबणान बेनिनो देवाच्या मोगाचें पत्र. पवित्र पुस्तकांत देव आपलें काळीज आमचे मुखार दवरता आनी म्हणटा तूं जावन आसाय म्हजो. तुजें नांव म्हज्या हाताचेर हांवें बरोवन दवरलां. उडासांत उरच्याक आमी बरोवचें केदाळे हातांत. लॉंग मोगाच्या बागोन तक्षण पळयले फुडले उडास येता. देखून नंबरा आनी पुरा हातांत आमी थोडेपणी बरोवन दवरता तक्षण उडास येवं दी म्हणून. देव जर तर आमचें नांव ताच्या हातार बरयता जाल्यार आमी ताका कितल्या मोगाची आनी ताका कितल्या उगडासाची ताका कितल्या लागशिली. देखून हो मोग सोमी आमकां संपूर्ण रितीन आमचे थंय वता. देखून ताका आमी अर्घां दिवया. आमची जबाब अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. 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 अर्घां आनी होगळाप तुका ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमचे मोदें आमचे सोवें तुवें आसल्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका ह्या सोम्या पवित्र जेजू. सक्रामेंतांत हांव तुजी दैवीक दिश्ट आमचेर तूं फांकयताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका ह्या सोम्या पवित्र जेजू. सक्रामेंतांत तूं आमकां वेंगून आरावन धरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप ह्या तुका पवित्र सोम्या सक्रामेंता जेजू. मरिफा तुजें देवपण आमचे थंय घालताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप ह्या तुका पवित्र सोम्या सक्रामेंता जेजू. मरिफा तुजो विश्वास आमचे थंय थीर करताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप ह्या तुका पवित्र सोम्या सक्रामेंता जेजू. मरिफात आमचे थंय आसलेली निराशा तूं काडून व्हरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप ह्या तुका पवित्र सोम्या सक्रामेंता जेजू. मरिफात आमच्या जिवितांतली सलवणी तूं नाश करताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका आमच्या सोम्या पवित्र जेजू. सक्रामेंतांतल्या हाजीरपणा मरिफात आमचे थंय असलेलें भेन तूं पयस करताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप ह्या तुका पवित्र सोम्या सक्रामेंताच्या हातेराकाल आमचे थंय रावून आमकां तुजें सांगतपण दिताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप हांव तुका तुजे सोम्या सांगाता जेजू. सदांच आसतलो म्हणल्या बरवशान तूं म्हाका भरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप कश्ट तुका आकांत सोम्या आमच्या जेजू. जिवितांत दोस्त आसतना मोगाळा जेजू तूं आमकां सांगात दिताय आमचे कश्ट राखून व्हरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका अर्घ आनी सोम्या होगळाप जेजू. तुका सोम्या जेजू अर्घां तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबांत विविध रितीचे ना समाधान दोस्त आसतना तूं आमचे संगाता रावून परत्याक समाधान हाडून दिताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या आमच्या जेजू. कुटुंबांतल्या भुरग्यां बाळां मरिफात कुटुंबाच्या संद्या मरिफात आमकां दूख बगूंक मेळटना तूं आमकां समाधान करताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या अर्घ आनी जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या आमच्या जेजू. आत्म्याचें खाण जावन आमच्या जिविताचें देणें जावन आमच्या जिविताचो आसरो जावन तूं आमकां सदांच राखून व्हरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या आमच्या जेजू. जिविताचें कोटें आमचे बरोबर एक रक्षणाचें कोटें जावन तूं आमकां राखून व्हरताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या आमच्या जेजू. पैनांत तूं आमचो संगात दिताय आनी आमकां बरवशाची यात्रिकां करताय त्या खातीर अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुजें भाळ हांव सोम्या हर एक दीस हर एक घडी म्हजे संगी आसाय
तुझें बाळ सोम्या. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. बरं वशान सोम्या उलो मारया. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी पूण करची सकत भोगता. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. सर्वां उबी रावया. हर एक दीस हर एक घडी पूण करची सकत भोगता. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. आमच्या मदें पिडेस्तां आसात तांणी मुखार येवचें. पिडेस्तां पासत विशेष मागणें आमी करतले. हांव कुडीच्या पिडेन कोस्टोवच्या, मोतीच्या पिडेन कोस्टोवच्या, जर तर विशेष गरजां पासत कोणी म्हणे आयल्यान सक्रामेंता मुखार येवचें आनी तांचे पासत मागचें. वाड दाखय तूं वाड सगळे सोम्या. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावून. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. वाड दाखय. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. सोम्या वाड दाखय. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावून. वाड दाखय तूं वाड दाखय सोम्या. हात उखल्या वयर. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. आमच्या कश्टाकान राख म्हाका राख सोम्या. म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हर एक घडी हर एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावो. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावो. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. गुण कर म्हाका, गुण कर म्हाका सोम्या. गुण कर म्हाका, गुण कर म्हाका सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावून. गुण म्हाका कर, गुण म्हाका सोम्या. हालेलुया, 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 गळा जेसू. हांगासर जमलेल्या सगळी पिडे सांग. तुझे मुखार आमी आसता. आज वार्षिक पिडेसांचो दिवस आचरण करत आसतना तुझी दैवीक सकत गुण करची सकत, जी सकत जायत्यांक गुण करूंक शकली, ती सकत तुझ्या सगळी व्यक्तीक लागून बरें जावंक शकले. तुझी सगळी पिडेसांचेर पडून गुण जाले. विविधतेच्या देवसाराच्या सक्तेन भरलेल्या गुण करूंक शकली. हांगासर जमलेल्या सगळ्यांक तुका आमी समर्पित आहोत. मुगळा जेसू, हांगासर जमलेल्या सगळ्यांक तूं आपण गुण कर. जशें कोडकारांक गुण केलें, हारीगरांक गुण केलें, थोंट्यांक गुण केलें, कुरड्यांक दिश्ट दिली, अस्कत्यांक सांबाळलें. मुगळा जेसू, हांगासर जमलेल्या सगळ्यांक तुझ्या दैवीक स्पर्शान गुण कर जेसू. गुण कर जेसू. तांकां आपड जेसू. तांची खाण सांबर जेसू. तांचे गायी थांबय जेसू. तुझ्या गायान तांकां नितळ कर जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्याक आमकां आमी समर्पित करया.
आमचो उजवो हात आमच्या काळजाचेर दवरया. तो सोमी जशें जेरुजालेमाच्या रस्त्यार पाशार जाता आसतना ताची सावळी आमच्या जिविताचेर हात तांचेर पडच्याक राखून रावलो लोक, त्या रुमडीच्या रोखात सोडलोलो तो जाकेव ताचे दिश्ट सोम्याचेर पडच्याक राखून रावलो. ती स्त्री पातकान बुडलेली आपली दिश्ट सोम्याचेर घालता, ताची काकुळत मागता. आरीगराक हांतुळना समेत देवेलेले व्यक्ती सोम्याची दीस त्या आरीगराचेर पडोवन दी म्हूण राखतात. त्या कुरडो बार्तिमेव सोम्याक उलो मारता. 38 वर्सां जावन आमी आयकल्लो तो व्यक्ती तो गूण जावंक आशेता. आमी गूण जाता. त्या सोम्याच्या स्पर्शान आमी गूण जाता म्हणल्यार आमी वळखून घेवया. आमकां आमी सोम्याक समर्पीत करया. आनी समर्पणाचें मागणें करतना तुमच्या खोपालाचेर आमी मागता समर्पणाचें गीत गावचें आनी सोम्याक आमकां पवित्र ताच्या पवित्र आत्म्याक समर्पण दिवचें. तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत आमचे घाय गूण करून दी. आमची मतीचें टेन्शन पयस करून दी. आमच्या कुटुंबांत दोसचे विविध रितीची वायट सत्यो त्यो पयस करून दी. आमच्या भुरग्यां बाळांक दोसच्यो वायट सवयो देंवसाराच्यो सांकळी तो तुटोवन उडोवन दी. आमच्या कुटुंबांत जें कितें वायट संगती आसात त्यो देंवसाराच्यो संगती तो पयस करून दी. आमकां तो आपडोवन दी म्हूण मागया. त्या पवित्र आत्म्याक देवाच्या आत्म्या आमचेर देवण ये. देवाच्या सत्ते आमचेर देवण ये. देवाच्या कुरपे झरी आमचेर देवण ये म्हूण मागया. निसरणाराक विसरता पातका काळो कांतो निसर पडता. देवा थंय जो मोनी जियेता ताका ससांग जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमच्या सदा सुल पोविजीनी जिये शिक. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या पवित्र. संसारांत्या बदलांका पातका वरवीं कुडी जाल्या आमची मौत. काळजा मोना जाल्या अंधारू माया मोगान आमकां जियेव शिक. मोवाळा येन आमकां दयाळ आमकां कर. जिनी शांती समाधानेन सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं सरे. सर्गी बंदराक आमी पावस. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं सरे. सर्गी बंदराक आमी पावस. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या पवित्र. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या पवित्र.
विसरता पाका काळो कांतो निसर पडता देवा देजो मोनी जियेता ताका ससान जीवित लाभता अंतस्करणाने आमच्या सदा सुलय पोविजिनी जियेम सहस्रनामन करुया पूर्वीरात्या रूपामोद्या नोव्योरीति आदर्या सर्वोन्वेच्या अस्कत्विश्व्या भावार्ताचे मोदिव्या जशी बापाक तशी स्फुरताक उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यात हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समस्त मी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर तुजे समोर आमची पिडा शिडा आमी दवरता आमकां गूण कर आमकां बरें कर म्हूण आमी मागता जोची येताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना